फ्रेंड्स सब्सक्राइब माय चैनल प्रेस द बेल आइकॉन लाइक कमेंट एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर द चैनल तिडकीन जर उलयता आणि खय एक चुकून जर तापट मारता भी जादा झाल्या हेजेर FIR जाता आणि डॉक्टर आज ऑलरेडी सांगता की आपण खून करतलो म्हणता जाल्यार तेजेर FIR जायना. आम्ही आता तेका तेच विचारपाक गेल्ली की कितें तुम्ही केला. एक बायल मनीस एक स्वप्न आसता गुरवार जाले म्हणटकूच त्या बायलेचे स्वप्न आसता की आपले भुरगे कशे आसचे आपूण भुरग्याक कितें करतले भुरग्याक आपूण कशें वाडयतले म्हाजो भुरगो शिकतलो म्हाजे असले सगळे स्वप्न ती 9 महिने रचयता आनी जेन्ना भुरगो तो येता तिका सगळ्यांत चड आनंद संवसारांत देश डिलिव्हरी वेळार तिका जे दुख्ख जायना दुख्ख जाता ते ती विसरता भुरग्याक खाक्यांत घेतल्या उपरांत आज हांगा ऑपरेशन करून भुरगें काडलें आनी तिका त्रास जाल्लो आसा पोटाचे सगळे टाके तिचे बरोबर ना. ती आज 2 महिने जाले डिलिव्हरी जावन ती घरान आपल्या भुरग्याक लागून रडत आसा आनी अशा हेजेर ते डॉक्टराक अरेस्ट करिना. डॉक्टरांक म्हणटकूच सगळे कायदे लागता तांकां इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी कितें जावपाक जाय आनी गरीब मनशाक तेजे कांयच ना तेका हाडप आनी भितर उडप सामके असल्या मनशाक खरें म्हण जाल्यार डॉक्टरांनी हलगर्जीपणां खूब खरें करता. तुम्ही कॅन्सर हॉस्पिटलांनूच घेया कॅन्सर नासताना हांगा कॅन्सराचे टॅबलेटी दितात आनी पाड घालता लोकांचे आनी खंय तुम्ही पळयशात बांबोळेच पळया तुम्ही सिद्धिनायकाची केस कितें जाली ती अशे प्रत्येका कडेन हे डॉक्टर जर अशे करपाक लागले बांबोळे हॉस्पिटलांत कितले लोकांची कंप्लेनी आसा आज पर्यंत कोणी घेतल्या डॉक्टरचे हे इन्क्वायरी आनी FIR बी केल्या कोणी करूंक ना कित्याक डॉक्टर देव म्हणटा जाल्यार आज भुरग्याची बळी घेवपाक तेका अधिकार आसा. तेणें कशें त्या भुरग्याचे हे केले तितले तेणें खरें म्हण जाले तेका भुरग्याचे आतां फुडें ते भुरगे तिका जातले वो ना जातले होय वेगळो प्रश्न आसा. ती सद्या आपले तकलेन आवट जाल्ल्या भशेन आसा बाबडी तिका कितें परत परत उगडास करून ती रडत आसा डिस्टर्ब जाल्ली आसा ती बायल. ते मोहिनीक इतले त्रास केल्ला ह्या डॉक्टरान सगळ्या वटेन फूल फॅमिलीक आमकां जाय त्या डॉक्टराक अरेस्ट केल्लो तेका अरेस्ट करूंक जाय आनी तेजी चवकशी करूंक जाय. तेजी मागीर चवकशी कित्याक साधारण मनशाची तुम्ही चवकशी करिना आनी हांगा MLA व्हडले जेत उलयता व्हडल्या मनशा म्हणटकूच धांवन येतात तुम्ही आनी गरिबांक न्याय ना त्या भुरग्या मेले तेजे तुमकां दुख्ख ना त्या भुरग्या मेल्याचे दुख्ख ना तुमकां भुरगीं ना तुमच्या घरान अशें एखादे 9 महिने पोटान दवरल्या उपरांत भुरग्या कोणें मारलेले जाल्यार तुमी कितें म्हणटले आसले आनी कितें गॅरंटी तुमची फाल्यां त्या बायलेक आनी परत कितें जातले वो जायचे ना आनी घोवाचे तेजे आनी तेजे वातावरण तुमकां लागून फूल लायफ तेजे पिड्ड्यार केले तुमी त्या डॉक्टराक लागून. आमकां जाय जाता तितले बेगीन तेका अरेस्ट करपाक जाय तेजी चवकशी तुमी मागीर करा. बाकीच्या लोकांक तुमी कशें 41 करून भितर हाडटात चवकशी करतात आनी तुमकां सगळे पेपर दिल्ले आसा तेणें आनी ते पळोवन तरी तुमी हे करा न्ही. आज इतले व्हडले मनीस म्हणून लोक तेजेर कंप्लेन करिना कितले तरी कंप्लेनी आसा कितल्या लोकांनी तेका फोन केला सांगला आमी दितात तुका पेपर म्हणून मागीर कितें ह्या डॉक्टराक असल्यानी खरें म्हणजे लायसन कॅन्सल करपाक असल्या डॉक्टरांचे लायसन कॅन्सल करपाक जाय आनी घरा कडेन बसोवपाक जाय तेन्नाच हे असले धांपतले डॉक्टर म्हणून व्हडलो देव न्हू. आमी मागणें केला आनी पीएकूय मेळ्ळा पीएक सांगता हांवें पीएक म्हणपालो तो एंटीसेप्टीक बेलाक केलो कित्याक एंटीसेप्टीक बेलाक केलो तेका भिरांत आसा म्हणून पळो नाल्यार सरळ येतलो आसलो सर तूं कितें म्हाका FIR करता जाल्यार बरें उडयता उडय आपूण मागीर बेल केलो तो चोर म्हणून धांवलो तो एंटीसेप्टीक बेलाक पदवी घेतली म्हणून व्हडलो जायना पदवी घेतलो म्हणून व्हडलो जायना मनशाचें मन बरें आसूंक जाय लोकांक हें बरी दिवंक जाय आनी लोकांचें बरें करपाक जाय नाका जाल्यार करता दोतर म्हणून सद्या दोतोरांनी सगळें मागून दवरला फक्त पयसो हे मेल्या चोरांक ह्या पीआय हांव मेळोंक दिलें कित्याक जाणा बरें 2 महिने जाले तेणें कंप्लेन केलें तेजेर कांयच एक्शन ना आनी दोतोरान कंप्लेन केली तेज्या म्हणून MLA येयलो तेजे म्हणून आनीक 4 लोक गेले तेजी भावना त्या बायलेची भावना कोणेच कशी विचार केले ना 9 महिने तेंची बायलो गुरवार रडलेल्यो तेंच्या बायलांक कशे कशे त्रास जाले तेंकां खबर ना आनी हे बायलेक लागून हे लोक तेज्या भावांक तापट मारले म्हणून हांगा सगळे धांवन येयले. त्या लोकांक विचारूंक सोदता की तुमच्या घरानूय बायलो डिलिव्हरी जाली तुमच्यो आवयोय बी आसलेल्यो तुम्ही 9 महिने पोटांत रावन एका बायलेच्या उदरांसून तुम्ही जल्म घेतलो तुमकां त्या बायलेच्या उदराचो कांयच अभिमान ना कसले दादले तुमी मोर्चा घेवन हांगा येता आनी तेका भितर उडोवपाक सांगता तुमी आनी तेका पॉलिटिकली हे आसा म्हणटा कसलो पॉलिटिकली आसा जाल्यार तो भितर पडटलो आसलो
त्या डॉक्टरांकू सगळे पॉलिटिकल सपोर्ट करतात मेल्या किती सांगला आता डॉक्टरांचे मिसयूज कारण खातीर हो भुरगो भायर पडलो ऑफकोर्स डॉक्टरांचेच मिसयूज आहा आनी ताकाच लागून हो भुरगो भायर पडलो ताका खबर आसा न्हू तेणें सगळे हेच्या पयली व्हिडियो करून सगळें सांगलें तूं सांगता म्हणजे पळय आतां हांवें हय तुमी सगळे जाणा कितें जालें ते सगळें जावन हांवें हांगा पोलीस स्टेशनान कंप्लेन केली सगळें इन्फॉर्मेशन काडून प्लस मागीर हांवें कंप्लेन करून प्रेसूय घेतलो तुमकां सगळ्यांक सांगलें की अशें अशें जालां म्हणून मागीर हांव खूब लोकां कडेन गेलो कोणें म्हाका हॅल्प करूंक ना एक दोन तीन दीस जाले हांव मॅडमीच्या टॉकांक मॅडमी कडेन उलोवप चालू आसा म्हजें सो ती आयज म्हाका इमिजिएटली मेळ्ळी आनी आपूण तुका हॅल्प करता अणभवाली आनी हांव खरेंच तिका थँक्यू म्हणूंक सोदतां तुमच्या सगळ्यां कडेन म्हाज्या सायडीच्यान म्हाज्या फॅमिली कडेन की ती इमिजिएटली म्हाज्या खातीर पोलीस स्टेशनान आयज पावली म्हणजे ती फाल्यां करुया परवां करुया ना सांगता आयज येयली आनी आयज ती म्हाज्या फुडल्यान पीआयक मेळ्ळी आनी पीआयक तिणें विचारलें आनी पीआयन मागीर तिका फुडली इन्फॉर्मेशन तिणें तुमकां सांगल्या आतां म्हाका डॉक्टराचेर अन्याय जालो म्हणून इतले सगळे डॉक्टरांचे असोसिएशन येयले इंडियन मॅडिकल असोसिएशन येयले डॉक्टर शेखर साळकार तांकां सगळ्यांक घेवन येयलो मागीर परवडचो जो आमदार आसा रोहन खोटे तो मोर्चा घेवन येयलो म्हाका अरेस्ट करा आनी इमिजिएटली भितर उडया म्हणून मागीर म्हाका अरेस्ट जालो हांवें सरेंडर केलो आनी मागीर हांव तीन दीस भितर उरलो आनी हांव मागीर भायर सरलो ते सगळे जावन हांवें डॉक्टरां कडल्यान सगळी इन्फॉर्मेशन काडली एडवोकेटां कडेन उलोवन हांवें डॉक्टराचेर कंप्लेन केली की ते म्हाजे भयणीचे जे भुरगे आसा ते हेजे नेग्लिजन्सा खातीरूच मेला हे हांव फूल 100% तुमकां सांगूंक शकता हे आतां फक्त कशें आहा तो डॉक्टर एविडन्स लिपयतलो कित्याक हेका ऑलमोस्ट 2-3 म्हयने जाल्लेले आहा हांवें ते खातीर बेगीन कंप्लेन करून सांगलेले सराक पियाक की इमिजिएटली करा कित्याक तो नाल्यार कितें कितें करतलो प्लस तेणें म्हाका ओपनली धमकी दिल्या तेजो एविडन्स आहा म्हाजे कडेन व्हिडियो आसा तो तुमी पळयला सगळ्याक व्हायरल जाला प्लस हांवें पीआयकूय दिला तो म्हाका सांगता आपूण आय वील टॅक्निकली किल यू जशें तेणें म्हाजे भयणीच्या भुरग्याक मारलें टॅक्निकली तशें तो म्हाकाय फाल्यां मारतलो हांव जर फकां फाल्यां जर कितें जालें FIR रजिस्टर जायना अजून तेजेर जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल हेका जर FIR रजिस्टर जाता जाल्यार तो मातसो तरी भियातलो न्ही ताका पुलिसांनी इन्क्वायरी तरी आपोवपाक जाय हांगा आनी हांव आनी एक सांगूंक सोदतां की आमदारान येवन परवडच्या हांगा व्हडलो बोवाळ केलो म्हाका पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स आसा म्हणून म्हाका अरेस्ट जायना म्हणून पुलीस ताका सपोर्ट करता म्हाका जर पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स आसलो जाल्यार आयज हांव हांगा थंय भोंवचो नासलो आयज 2 म्हयने जाले हांवें म्हाजी कंप्लेन दिवन म्हाजी अजूनय FIR रजिस्टर जायना सो म्हाका पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स बी कांय ना म्हणून म्हाजी FIR रजिस्टर जावना आयज पर्यंत सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आनी एक म्हाका तेंच्यांनी ही कॉपी दिल्या PIN पोलीस स्टेशन बरोबरीन की तेंच्यांनी म्हाजे जे कॉपी आहा ती ऑलरेडी डिनांक धाडल्या गोवा मॅडिकल कॉलेजीच्या आनी सरान सांगला PIN की म्हाका की तेंच्या कडल्यान आमी घेतले सगळे डिटेल्स आनी मागीर सांगतले FIR केन्ना सो हांव कितें म्हणपाक सोदतां डॉक्टराक धमकी दिवपाचें लायसन्स दिला डॉक्टराक भुरग्यांक मारपाक नवें जन्मांक येता तांकां मारपाचें लायसन्स दिलां म्हणजे हेंच्यांनी आनी तांकां सेफ करपाचें लायसन्स गोवा मॅडिकल कावन्सिलाक दिलां म्हणजे कितेंय जर फाल्यां डॉक्टरान केलें जाल्यार पुलिसांनी पयलीं तांकां विचारपाचें आनी मागीर रजिस्टर FIR करपाची अशें जायत जाल्यार फाल्यां डॉक्टर जे इतले आसा ते सगळे कितें कितें करीत रावतले आनी हांगा आमी लोक कंप्लेन घेवन येतले आनी पुलीस सांगतले की आमी तांकां धाडला ते म्हणसर कितेंय जावंक शकता न्ही सो हांव इतलेंच तुमचे थ्रू PI कडेन रिक्वेस्ट करूंक सोदतां आनी गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाक आनी गोवा गव्हर्मेंटाक की मातशी म्हाजी इमिजिएटली तेंच्यांनी FIR रजिस्टर करपाची आनी जाता तितले बेगीन हे डॉक्टराचेर एक्शन घेवपाची आनी आयज जशी म्हाका मॅडम सोपटाक येयल्या तशें बाकीचे हे व्हडले व्हडले उलयता व्हडले लोकां वांगडा रावता आनी उलयता डॉक्टराचेर अन्याय जालो की ते रोखडेच मोर्चा घेवन पुलीस स्टेशनान येता ते आयज खंय आसा सो तेंच्यांनी सगळे लोकांनी येवन म्हाका सपोर्ट करपाचो आनी आयज म्हाका जस्टीस दिवपाची इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां पळय आमचे कडेन न्ही जाय त्या हॉस्पिटला कडसून न्ही कंप्लेनी आसा म्हणजे प्रायवेट हॉस्पिटल बिस्पिटल आसा मागीर बांबोळी हॉस्पिटल आसा थंयसून न्ही पेशंटांनी आमकां जायत्यो कंप्लेनी केल्या आनी आमचे कडेन प्रुफूय आसा वेळ पडलो न्ही जाल्यार आमी ते लायतले मागीर खंय लावंक जाय पळय थंय डॉक्टरांनी न्ही वेळी सावधान जावपाचे चड गरजेचे आसा CM हांवें लॅटर केला अजून अजून CM हांव पर्सनली असो मेळूंक ना कित्याक हांव ऑलरेडी PI मेळ्ळा PI हांवें कितें सांगपाचें सांगलां CM हांव पर्सनली मेळूंक ना पूण CM सगळ्याक न्यूज आसा ही CM जाणा CM हेजेर लक्ष घालपाचें आनी मातशें PI डायरेक्ट करपाचें की इमिजिएटली तेजेर एक्शन घेवपाचें म्हणून कोरोना वेळार पेशंटांक कशें कशें लुटल्या ह्या डॉक्टरांनी तें बी आमकां खबर आसा एक एक बिलान ते कॅन्सर हॉस्पिटलान पळय लूट चलयले पळय तो साळकर म्हणटा पळय तो तेंच्यांनी त्या हॉस्पिटलान पळय लूट चलयला कॅन्सर हॉस्पिटलां ते बी आमकां खबर आसा वेळ पडले न्ही ते बी आमी दाखयतले मागीर पळोवया आनी एक सांगूंक सोदतां हांव की म्हाका दिसता की म्हाजी आजून पर्यंत FIR जायना सो म्हाका दिसता हे म्हाका पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स ना
हो जो कोण डॉक्टर आसा न्ही तेका कितें तरी पॉलिटिकल बॅकअप आसा म्हणून आयज पर्यंत तेजेर एफ आय आर रजिस्टर जायना. आनी कोणी पॉलिटिकल बॅकअप नासलो जाल्यार इमिजिएटली तेजेर एफ आय आर रजिस्टर जातली. आनी म्हाका अशें दिसता की तेका परवडचो जो आमदार आसा रोहन खोटे तो तेका बॅकअप करता कसो. परवडचो जो रोहन खोटे आमदार आसा तो लोक कॉमन मनशां खातीर हांगा इलेक्ट जावन काम करपाक येवना. तो फक्त जे डॉक्टर लॉबी आसा ऑर कोण व्हडले व्हडले पयशेकार आसा तेंकांच सपोर्ट करपाक म्हाका दिसता तो आसा. कित्याक डॉक्टराचेर कितें जालें तो हांगा धांवन येयलो मोर्चा घेवन येयलो पूण आयज तो खंयच दिसना. आयज तेजो एकूय स्टेटमेंट ना डॉक्टराचेर की हांवें कंप्लेन केल्या जाल्यार एक ताणें स्टेटमेंट दिवंक जालो. तेजे कॉन्स्टिट्युएंसीन हें हॉस्पिटल आसा जी एम जी हॉस्पिटल. जी एम जी हॉस्पिटलान जो डॉक्टर अमोल दिलवे आसा तेजे हातींतल्यान एका भुरग्याची डॅथ जाता. एकटे भुरगे एकटे धाकटे 2 दिसांक जल्माक येवन भुरगे मरता ते जावन डॉक्टर म्हाका डायरेक्ट सांगता आपूण तुका जितो मारतलो म्हणून. म्हाजे भयणीचे भुरगे मेला तसो तो म्हाकाय मारतलो म्हणून धमकी दिता. आनी आयज आमदार खंय आसा. आमदार तेन्ना येयलो बोवाळ घातलो तेणें हांगा येवन की तेका अरेस्ट करा. आतां तो आमदार आतां तेजें कितें हें आसा. आतां तेजो कितें स्टेटमेंट आसा. तो कित्याक स्टेटमेंट दिना. आतां तो कित्याक ओगी बसला. सो हांव म्हाजे सायडीच्यान एक परवडच्या लोकांक अपील करूंक सोदता. आयज म्हाजे कडेन जाला फाल्यां बाकीचे परवडच्या लोकां कडेन जातले. सो आतां इमिजिएटली इलेक्शन येवपाचें आसा. तुमी बरे कोणाक तरी मनशाक परवडच्यान इलेक्ट करून हाडा. आनी हो जो आमदार आसा न्ही तो कॉमन मनशाक सपोर्ट करिना तेका तुमी घरा धाडा. इतलेंच हांव सांगून सांगूंक सोदता. आनी कांय सांगूंक शकना.